नमस्कार. हांव समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता की गोंयांत आमी दिसान दीस पळयता डायबिटीक आसतले, हायपरटेन्शन आसतलें, रिनल फेल्युअर्स आसतले, डायलिसीस करपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणांत पेशंट वाडपाक लागले आनी आमी हाकाच लागून ताजेर कंट्रोल हाडपा खातीर हेल्थ विथ आयुर्वेदा हे आयुर्वेदीक कॅम्प गोंयांत येता ते 24 एप्रील म्हज्या वाडदिवसाच्या निमितान करपाचें थारायलां. पुराय गोंयभर सगळ्या मतदारसंघांनी हे कॅम्प जातले. समेस्त गोंयकारांनी आपल्या आरोग्याची काळजी घेवपाक आनी आपल्याक निरोगी दवरपा खातीर ह्या कॅम्पांचो फायदो घेवचो. आमी पळयता की आमचे आयुश डिपार्टमेंट गोंय सरकार, त्याच बरोबर ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ द आयुर्वेदा गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी आयुर्वेदीक कॉलेज शिरोडा, त्याच बरोबर आयुर्वेदीक प्रॅक्टिशनर्स गोंयभरांतले ह्या कॅम्पांनी पार्टिसिपेट जातले. दिनचर्या, ऋतुचर्या, प्रकृती परीक्षण हे तज्ञ आयुर्वेदिक स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स, MD मेडिसिन पासून ते MD गायनेक, MD ENT, MD ऑर्थोपेडिक हे सगळे डॉक्टर्स, आयुर्वेदीकचे तज्ञ डॉक्टर्स ह्या कॅम्पांनी हजर आसतले. हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता की ज्या ज्या जाग्याचेर हो कॅम्प आसतलो तेन्ना तुमी वांटेकारी जावचे, ह्या कॅम्पांत भाग घेवचो आनी आपल्याक निरोगी दवरपा खातीर ह्या सगळ्या कॅम्पांनी भाग घेवन तुमी निरोगी रावचे हें तुमकां आव्हान करता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आयुष 2014 आयुष हे वेगळे मंत्रालय सुरू करून पुराय देशभर आयुर्वेदाचो आनी योगाचो प्रचार प्रसार सुरवात केला आनी त्याचो फायदो आमकां जावचो म्हणून आमी बी गोंयांत आयुष मंत्रालय हे वेगळे एस्टाब्लीश केलें आनी त्याच मंत्रालयाच्या मार्फत आमी हे कॅम्प हांगासर ऑर्गनायज करता. हांव समेस्त गोंयकारां कडेन परत एकदां मागता, आमी गोंयकार निरोगी उरपाक जाय म्हणून म्हयनोभर चलपी हेल्थ विथ आयुर्वेदा ह्या कॅम्पेनिंगात तुमी वांटेकारी जावचे आनी ह्या कॅम्पांचो फायदो घेवचो. देव बरें करूं.